सोगटी उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भुरग्यानो, देव संदेशकारानो आनी बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां आमी देव बरी सांज आवडेता. आज ही आमची दोतोनीची भुरगीं जायत्या काळान ह्या मिसांत वांटो घेतात. आमी तुमकां हुस्केताल्या, तुमकां पळोवंक सोदताल्या. लॉकडावनाक लागून मिसाची भेट तुमचे खातीर भेटोवंक आमकां फावो जालें ना. पूण आज शेकी तुमी सगलीं हांगासर आयल्यान देखून आमी भोव खुशाल. मोगाळ भुरग्यानो आनी बाबा भयणीनो, आज ही मिसाची भेट आमी तुमचे खातीर भेटयता. तुमची वाड जेजूंत अदीक बरी जावंक आनी जेजूंत रिगून रावून तुमी बरीं फळां दिवंक पावूंक ही आमची मागणी. कॅटिकिस्टानो, देव संदेशकारानो, हे वेळार आमी भुरगीं सगलीं दोळे धांपया
आनी एकामेका खातीर मागुया. चिल्ड्रन, प्लीज क्लोज युअर आयज, जॉइन युअर हँड्स, बेसांव करुया आनी प्रे फॉर इच अदर. कॅटेकिस्ट, प्रे फॉर दीज चिल्ड्रन. संदेशकारांनो, ह्या भुरग्यां खातीर मागात. भुरग्यानो, तुमच्या मामी डॅडी खातीर मागात. तुमच्या टिचरी खातीर मागात. तुमकां दोतोन शिकयता ती टिचरी खातीर, ते संदेशकारा खातीर माग. Take time to pray. God listens to your prayers. मागणे करूंक वेळ घे. देव मागणी आयकता तुमची. आमची दोळ्या उगड्या करुया आनी आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट दारून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच अंकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. देवा कारगां दिवन सगळीं बाराबर म्हणुया. महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता. सुमिया देवा, देवाचे शळये, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक आयल्या त्या वेळार हे मागण्या बराबर बापाच्या हातांत घालुया. केरी ते भाशेन हे आमच्या भुरग्यां खातीर मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड ही आमचीं भुरगीं जावच्याक आनी तुजे कुशे प्रमाणे ती आनी आमी जिवंक पावूंक आमकां आदार दी. आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. बसूया. चितान देवाचें उतर आयकुया. लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसाक आनी आरोनाक सर्वेस्परान अशें सांगलें, एका मनशाचे खातीर सूज वो गावो वो एक कोंत आसत आनी तें कोडाची पिडा दिसत जाल्यार ताका आरोन याज्ञिकाशी वो ताच्या खंयच्याय पुता याज्ञिकाशी हाडचो.
कोडाची पिडा जाल्ल्यान पिंजकें आंगाक घालचें आनी ताच्या माथ्याचे केंस उगटे सोडचे आनी ताणें आपलो वयलो ओंठ धांपून बोप मारची, मेळो मेळो. ताका पिडा आसोसोर तो मेळो उरतलो. देखून तो मोला भायर एकलोच आपलें बिराड करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सगळीं म्हणुया. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें, पातकांची कोंत जोर धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या मनांत जोर आडकां नाटकां नात, तो मनीस कितलो बागी. सोबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओडकून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपून दवरलें ना. हांवें मुरलें. सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बोगशिलें. सोबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सर्वेस्परा सोवें संतोष बोगात. बऱ्या मनशानो आनंदान मुरगोटात. प्रमाणीक काळजाच्या सगळ्या मनशानो येयात संतोषाचे उल्हास सोडात. सोबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. बागिवून पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमी जेवतात वो पियेतात वो कितेंय करतात जाल्यार तें सगळें देवाक महिमा दिवचे खातीर करात. जुदेवांक वो ग्रीकांक वो देवाचे पवित्र सोबेक कोट्टी देख दिवं नाकात. हांव करतां तशेंच तुमी करात. म्हज्याच फायद्याचें कांय चिंती नासतना पूण सगल्यांचो फायदो पळोवन सोमेस्ताचें तारण जावचे खातीर सगळ्या म्हज्या करण्यांनी हांव सगल्यांक पावूंक वावुरतां. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तसोच तुमी म्हजो पाटलाव करात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvespora, Sorvespora, soy Sorvespora, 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 soy Sorvespora, Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, soy. एक बोध प्रवादी आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोरजेक मेलूंक आयलो. Sorvespora, Sorvespora, soy Sorvespora, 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 soy Sorvespora, Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचेय सोबें आसूंक. तुमचे सगळे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एक कोडकार जेजूस हो शुभकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हणलें, तुका खुशी आसत जाल्यार
तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ताच्या चुरचुऱ्या धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी ताका लावून म्हणलें, ओय म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ आसा. आनी अशें म्हणून फुडें ताचें कोडणान जालें आनी तो नितळ जालो. जेजून ताका बेगीच धाडलो आनी कोरायेन म्हणलें, पळय, कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय. तूं नितळ जालाय देखून तांकां गवायची कुणां दिवचे खातीर मोजसान फॉर्मायलोलें दान भेटय. तो गेलो, पूण ही खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगल्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्ती खंयच्याय नगरांत वचूंक जायना जालें आनी भायर एक सुर्यास्वाताचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगळे कडेचो लोक ताचेशी येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ भुरग्यानो आनी बाबा भयणीनो, जाणटीं सारकीं जाणटीं जाल्लीं दोगां घोव बायलां रावतालीं, सारकीं जाणटीं जाल्लीं आनी तांकां कोणूच हाडून दिवची शक्ती नासली वो तांच्यांनी काम करून आपल्याचें उदारपसण करूंक जायनासलें. आनी त्या सुमयार ते गांवचो एकलो मनीस ताका विचारता, तुमी वावर करिनात, तुमकां कोण पोसता? हू टेक्स केअर ऑफ यू? कोण तुमकां पोसता? आनीक ती सांगतात, माय फादर टेक्स केअर ऑफ मी. म्हजो बाप म्हजें केअर घेता, हो म्हाका पावता, म्हाका आदार दिता आनी हेच तें कारण आज मेरेन आमी जिवी आसा. मोगाळ भुरग्यानो, बाबा भयणीनो, देव सगलें आमकां दिता आनी असतो देव आमचें केअर घेता, आमकां पावता, आमच्या आदाराक येता. गरज ते वस्तू घोडी आमची माय बाय आसात तांचे वरवीं दिता, पूण देव दिता तें. जिवाचें शिव वर्तमान 3:27 वळ सांगता, देवान दिल्या शिवाय कोणाक कांय मेळना. अनलेस गॉड गिव्स नो वन गेट्स. आमी तर बूक ऑफ जेकोबाच्या चिटीन गेल्या जाल्यार नवे करारांत पयल्या आवेस्वरांत चॅप्टर 1 वर्स 17 अशीं उतरां आसात. सगलीं बरीं देणी आनी सगलें सुपून दान बापासून आमचेर देंवता. एवरी परफेक्ट गिफ्ट कम्स फ्रॉम द हेवनली फादर. हो तो बाप आमकां दिता. आवर ओन एक्झिस्टन्स आमी हांगासर जिवी आसात आमकां लागून न्हय, ह्या देवाच लागून, बापाक लागून. आनी हाका लागून मोगाळ भुरग्यानो, बाबा भयणीनो, हो देव आमच्या सांगाताक आसा. हें आसणें, द प्रेजन्स ऑफ गॉड एमंगस्ट अस, हें भोगची गरज आमी. वी नीड टू एक्सपिरियन्स द लविंग प्रेजन्स ऑफ आवर गॉड. हो तो देव आमच्या आदाराक येता आनी हाका लागून बूक ऑफ साम्स, इस्त्राताच्या पुस्तकांत साम 50 आवेस्वरांत 15 वळींत अशें सांगता, कॉल मी इन द डे ऑफ ट्रबल and I will deliver you and you will glorify me. तुमच्या आकांताच्या वेळार वा आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका पावतलो, हांव तुका सोडयतलो, हांव तुका आदार दितलो आनीक तूं म्हाका वाखाणटलोय. मोगाळ भुरग्यानो, बाबा भयणीनो, आमी तर आमचे मामीक डॅडीक उलो मारलो जाल्यार रोखडीच
मामी डॅडी आमकां जाप दिता. आमी तर मामी डॅडीक उलो मारलो खंयच्या वेळार मामी डॅडी रोकडीच आमकां जाप दिता आनी आमकां आपयता आपल्या सरशीं. तेच भाशेन आमचो सर्गीचो बाप. फकत आमी ताका उलो मारची गरज. कॉल मी इन द डे ऑफ युअर ट्रबल and I will deliver you and you will glorify me. तुमच्या आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका पावतलो सोडयतलो आनी तूं म्हाका वाखाणटलोय. आनी हेंच कितें आयच्या शिव वर्तमानांत बाबा भणीनो आमकां आयकूंक मेळटा आनी बाबार्थाच्या दोळ्यांनी आमच्यांनी तें पळोवंक जाता. लेपर कोड फुटलेल्या मनशाची खबर मेळटा. कितें जाल्लें? ताका पिडा जाल्ली. ते पिडेक त्या काळार रकोद नासलें आनी हाका लागून दे वर केप्ट इन आयसोलेशन. पयस दवरताले ताका. पयलें वाचप सांगता ते भाशेन पयस मनशां मदें दवरिनासले. दे वर केप्ट इन आयसोलेशन, टोटल आयसोलेशन. कोण पावना ते भाशेन. आनी दे वर स्ट्रगलिंग फॉर लायफ. थंयसर ते जिवंक आशेताले. कोण पावनासलो. ताचो केअर घेतलो कोण घेनासलो. आनी असल्या वेळार इन दीस मिजरी, ह्या कोश्टांतल्या वेळार जेजूक पावला तो पळोवन हो खोडकार येता. ही कम्स टू जीजस आनी हे भाशेन म्हणटा तुका कोशी आसत जाल्यार दिमी घालून म्हणटा. दिमी घालता. ही नील्स डावन एंड सेज तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. बरो कर म्हणना. इफ यू विश मेक मी क्लीन. म्हाका नितळ कर. आनी देर इज अ क्विक रिस्पॉन्स. आनी जेजू रोकडोच एक्शन घेता आनी हात विस्तारता. आपलो हात विस्तारता आनी म्हणटा ओय म्हाका खुशी आसा. नितळ जा. येस आय वॉन्ट यू टू बी क्लीन. आनी आयचें वाचप सांगता रोकडोच तो बरो जालो. द क्विक एक्शन रिस्पॉन्स ऑफ जीजस. मोगाळ भुरग्यानो, बाबा भणीनो, द लेसन फॉर अस टुडे इज टेक टाइम टू प्रे. God listens to you. Take time to pray. God listens to you. तो कोडकार मागता दिमी घालून आनी इमिजिएट रिस्पॉन्स. ओय म्हाका खुशी आसा. हात पाठयता आनी तो बरो जाता, नितळ जाता. टेक टायम टू प्रे. मागणें करूंक वेळ दी. देव तुजें आयकोता. आनी मागण्यांत कितें आसा थंयसर तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. इफ यू विश यू कॅन मेक मी क्लीन. तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. बगाळ भुरग्यानो, बाबा भणीनो, आमी आमच्या बापा आवर फादर म्हणटा तेन्ना आमी म्हणटा तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. तुका स्वर्गार जाय तेंच संवसारांत जावं. साद्या उतरांनी देवाची खुशी आमी ओळखून घेता आनी ती जावं म्हूण मागता. आनी असतो कोडकार म्हणटा तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. मोगाळ भुरग्यानो, गॉड्स प्रेझन्स इज देर. देवाचें आसणें आसा. देव आमचे सगळें जियेता. When 2 or 3 are gathered in my name, there I am. जेजूस सांगता. जंय दोगो तेग म्हज्या नांवान एकठांय जाल्ले आसात थंय तांचे मदें हांव आसा. मॅथ्यू 18:20. आज तुमी सगळीं एकठांय जाल्ले आसा. आमी सगळीं बाराबर आसा. देवाचें आसणें आसा हांगासर. टेक टायम टू प्रे. वेळ घे मागणें करूंक. देव तुजें आयकोता. आनी मोगाळ भुरग्यानो, तुमचें चड आयकोता.
मातेवाचें शिव वर्तमान 11 25 सांगता. जेजू म्हणटा, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा, हांव तुका दिन वाचतां. कित्याक स्वर्गीच्या राज्याचे गूट तुवें ल्हानांक आनी सुपुल्ल्यांक उक्ते केले. स्वर्गीचे गूट तुवें ल्हानांक आनी सुपुल्ल्यांक उक्ते केले. मोगाळ भुरग्यानो, नेवर फॉरगेट. ऑलवेज रिमेंबर, टेक टायम टू प्रे. God listens to your prayers. जायते आमकां सोसूंक पडटा. There's a lot we suffer. Every day, सकाळीं उठ्ठा ते सांजे वेता पर्यंत, न्हिदूंक वेता पर्यंत, we undergo a lot of troubles, hardships, shortcomings. We commit lot of mistakes. कोण आमकां आसा आदाराक येवंक? Our Lord Jesus is there. Feel His presence. ताचें आसणें मानून घे. पयले सुवातेर फील हिज प्रेझन्स. तो आमच्या सांगाताक आसा तें ओळखून घे. दुसरे सुवातेर ताका उलो मार. कॉल मी ऑन द डे ऑफ युअर ट्रबल अँड आय विल डिलिव्हर यू अँड यू विल ग्लोरिफाय मी. तुज्या कोश्टाच्या वेळार, आकांताच्या वेळार ताका उलो मार. तो कोडकार उलो मारता आनी रोखडोच बरो जावन वेता. तेच भाशेन हो तो जेजू तुकाय हात लावूंक ताका पदवी आसा. तूं ताका उलो मार. तुजें दूख, तुजें कोश्ट, तुजी अस्कोताय, तुजी पिडा ताका सांग. इट इज पॉसिबल. एवरीथींग इज पॉसिबल फॉर हिम. ताच्यान सगलें जाता. ताका उलो मार. आनी हाका लागून आमी पळयता मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 11:28 जेजू म्हणटा, तुमी कोश्ट करतात, ओज्याच्या बाराकाल आसात, ती म्हजेशी आत आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. कम टू मी ऑल यू आर बर्डन अँड आय शॅल गिव यू रेस्ट. मोगाळ भुरग्यानो, जेजूक उलो मारात. गोडयेचे गोडयेक ताका उलो मारात आनी तो तुमकां पावतलो. तिसरी सुवातेर ताका वाखाणात. लर्न टू प्रेज जीसस. हें गोंयचें. तुका मेळ्ळें म्हूण कुशीन सरो नाका. प्रेज हिम फॉर ऑल दॅट ही हॅज गिवन हिम. आयच्या बुक ऑफ साम्स, Psalm 50:15 सांगता, कॉल मी ऑन द डे ऑफ युअर ट्रबल अँड आय विल डिलिव्हर यू अँड यू विल ग्लोरिफाय मी. तो कोडकार बरो जाता आनी ओगो रावना. ताका ओगो राव म्हूण सांगतात, पूण तो आपल्याक मेळ्ळां तें बरेंपण परगट कोत्ता. ही ग्लोरिफायज द फादर. देवाची वाखाणी कोत्ता. प्रेज जीसस. मोगाळ भुरग्यानो, हें चुकता आमचें जायते फावटी. गॉड गिव्स अस एवरी परफेक्ट गिफ्ट कम्स फ्रॉम गॉड. सगलें बरें देणें आनी सगलें सुपून दान बापासून आमचें देंवता. आनी हाका लागून ताचे लागीं मागुया आनी मेळ्ळें म्हणटूच ताका दिन वासूया. गेल्ल्या सोनवाराक एक म्हाका मॅसेज आयली वॉट्सॅपाचेर फ्रॉम वन यंग डॉक्टर. भुरग्यां दोतोर तें मास्टर्स केल्लें आनी मॅसेजीर अशें आसलें, फादर, आय फील लायक एंडींग माय लायफ. आय फील लायक एंडींग माय लायफ. म्हजें जिवीत काबार करून म्हाका दिसता. And I sent her the quotation, Psalm 50:15. Call me in the day of your trouble. I will deliver you and you will glorify me. मोगाळ भुरग्यानो, जायते हार्डशिप्स आसात तुमकां. जायते सोसूंक पडटा. त्या वेळार कोण ना दिसता, जेजूक उलो मारात. ही वील बी देयर फॉर यू एंड फॉर मी. आमेन.
उभी राहूया. जॉइन हँड्स बेसांव करुया. सगळीं बराबर म्हणुया. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रुस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या पुताक आमच्या सुया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, अंकवार मारितान सोलमलो, पोंस काल ताणें कोस सोंसले, ता कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निगिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, स्त्रिया दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला. तुवें त्या जिवेन मेल्यांची मुनसवी करूंक येतलो. सतवंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगत्यांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे दोळे धांपूया आनी आमची मागणी करुया. कॉल मी on the day of your trouble. I will deliver you and you will glorify me. तुज्या आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, हांव तुका पावतलो, हांव तुका सोडयतलो आनी तूं म्हाका आर्गां दितलोय. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटले हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका सगळीं म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबान सगळ्या बिस्पांनी, याज्ञिकांनी, महत्वाशांनी भावार्थान आपल्याची वाड करूंक आनी पोज्यकूय वाडोवंक भावार्थान ताका शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या सरकारान पोज्येक कान दिवन आयकूंक आनी सोमेस्तांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक बापाचो आदार ताका मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांत सगळ्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी सांगातान जिवंक, जेजूची गवाय दिवंक आनी आपल्या आकांताच्या वेळार जेजू कुलो मारूंक, ताचेशी वचूंक ताका आदार कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. ह्या आमच्या भुरग्यां खातीर मागुया. आमच्या भुरग्यांक आनी आमच्या फिरगोजेंतल्या भुरग्यांक बरी भलायकी, राखण सांबाळ, जाणाबायेन वाडय आनी बरें फुडार ताका दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सर्गींच्या मोगाल बापा ही आमची मागणी आयकून घे. ह्या आमच्या भुरग्यांचेर, तांच्या मायपायचेर, आमच्या संदेशकारांचेर, आमचे फिरगोजेचेर आनी सगल्यांचेर तुजें बेसांव घाल. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
म्हज्या बाबा भणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. उबी रावया. सर्वेस्परा हे भेटोवणे वरवीं आमचीं काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां गोठाय मेळूं. तेच बरोबर ह्या उण्या सोऱ्या बरोबर आमी ह्या आमच्या भुरग्यांक तुका भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसूंक. तुमचेय सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयेन सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपले मोहिमेमो स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडल्या आमकां दारां सर्गीचीं. देखून दुतां भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भोगल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. भुरग्यानो, बाबा भणीनो, सगल्यांनी उबींच रावचें, पूण हात जोडून जॉयन हँड्स एंड उबींच रावात. जॉयन हात जोडून तुमी दान मन हांगासर दवरचें. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
गावून भावार्थाचो गोठ परगटुया. Sumia Jesu ami odokata ani hikasidle pieta title spauti tu voi bovani sur ami tuझे moron porgota. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण्यो गुडास कोत्तां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो गुडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दिता सांज जुजे वाज आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक Amen. सगलीं व्हडा भावार्थान सिम्याचें मागणें करुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटपी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. हांव तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोगाळ भुरग्यानो आनी बाबा भणीनो, सिस्टर आनी हांव आनी आमचे युक्रिस्टीक मिनिस्टर तुमचे सगळे येतले कोमन्याव घेवन. त्या वेळार तुमी कोमन्याव आतांचेर घेवचो, दावा हातूंच उजवात सकलाक आमेन म्हणून जबाब दिवचो. आनीक मागीर मागण्यान वेळ सारचो. जायत्या काळान तुमी कोमन्याव घेतात, बरे भाशेन भावार्थान घेयात. Czekają ku szukaj do lasu, oczywiście żyje tam, pozostał ci w oczyzu. Odmiamo czekają ku szukaj do lasu. Porque lo vosotros vieron que lo chumoso a lo Jesús dio taro a pulmoso pranzalo odmiamo czekają ku szukaj do lasu. Może być to żyje tam, pozostał ci w oczyzu. Odmiamo czekają ku szukaj do lasu. Może być to żyje tam, pozostał ci w oczyzu. Dalele poczekali, szikolutka krautale, suche będzie polopał, kalisale da duszy. Odmiamo czekają ku szukaj do lasu. Może być to żyje tam, pozostał ci w oczyzu. Odmiamo czekają ku
Ushal caído laço, moji bido dieta, mozo Deus vivo Jesus. उबी रावया सगळीं बरीं उबी रावया सुमी जेजू आमच्या काळजांत आयिल्लो आसा ताका अर्घ दिवया आनी सगळीं बराबर म्हणुया क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कळवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका घोट करात तूं बरव्या जेजू चितान म्हाकाय तुज्या गायेनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सरशें तूं म्हाका फरमाय भक्तां संगाती तुका वाकणच्या आमेन. बसूया सिट प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा सर्गीच्या स्वादीक जेवणान आमच्या बुकेले आत्मे तुवें दादोशी केले आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पसोन आमी सदां काल आसूंक निर्मी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूंक तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशीर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मातशें बसूया मोगाळ भुरग्यांनो आनी बाबा भणीनो तुमकां सगल्यांक भुरग्यांक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तुमी बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवंक जायत्या काळान वेळा आदीं आयली देखून आनी बरे भाशेन वांटो घेतलो देखून दुसरे सुवातेर आमचे दिनवास तुमकां तुमच्या आवय बापायंक आनी तेच बरोबर आमच्या संदेशकारांक कित्याक तांणी ही मांडावळ केल्या कालसान ही मांडावळीन हातबोट घालूंक आमची दुसरी भाव भयण आसात हांगासर सफाई करूंक आनी तांचे बरोबर आमचो जकी आसा पयर आख्खो दीस आनी काल आख्खो दीस ताणें हांगासर रावून ही सफाई करून घेतल्या ताका आनी आमच्या संदेशकारांक सगळो तोकोस घेतलेल्या खातीर तशेंच आमचो टॅरन्स आसा आनीक आमची गायन करपी आसात रिकॉर्डिंग करपी आसात तांकांय आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच कळीत कोत्ता की
जुन्याचे 5 वेर सांजे 4 वाजता आमची गुरजेंत क्रिजमाचो साक्रमेंत संस्कार आसतलो. आनी हाका लागून क्रिजमाक आशिल्ल्या भुरग्यांनी जरी तर आपलो फोन नंबर तुमच्या टिचरी लागीं संदेशकार आसा कान आसा ताचे लागीं दिवंक ना जाल्यार दिवचो म्हूण. कित्याक आमी ह्या दिसांनी रोखडेच तुमकां थोडो दोतोनीचो मॅटर ऑनलायन वॉट्सॅपाचेर धाडटले हांव तुमकां हें तुमी जाणा जावंक आनी ओळखून घेवंक आनी बाराबोर शिकूंकूय बी. देखून मातशे ह्या सुमानांत विथीन दीस वीक सेंड युअर नंबर्स टू युअर रिस्पेक्टीव टिचर. हांगासर बॉक्सां आसात हांगा आनी थंयसर. तुमी तर कलेक्शनाक घालूंक मामीन डॅडीन पयशे दिल्ले आसात जाल्यार मिस जातोच तुमी थंयसर घालचे. दुसरें म्हणल्यार तुमी तुमच्या जागेरूच रावचें. तुमचें तोंड घडूंक आमच्या संदेशकारांनी तुमकां कितेंय तरी ल्हान हाडलेलें आसा. टेक दॅट एंड देन यू कॅन गो होम. बुधवारा दीस आमचो एश वेनिसडे सिनेचो गोबराचो बुधवार त्या दिसा उपास आनी मास खावंक जायना. कॉरेजमाच्या दर शुक्राराक सांजे 5 वाजता कुर्साची वाट आनी मीस. कुर्साचे वाटेची मांडावळ आमी आमच्या पॅरीश पास्टरल कावन्सिलाच्या वांगड्यांक वॉट्सॅपाचेर धाडल्या. जे वाडे एका शुक्राराक सांजे येवचे आसात तांणी कुर्साचे वाटेंत वेळार वांटो घेवचो आनी मिसांतूय वांटो घेवचो. त्या भायर दुसऱ्या वाड्या घरा लागीं आसतले तांणी पॅरीश पास्टरल कावन्सिलाच्या वांगड्या सांगता आपल्या वाड्यांत दर शुक्राराक एक कुर्साची वाट कोचची. एक खास कळवणी आमी तुमकां कोत्ता. कोणाच्या वायट मनान धरून न्हय, फकत तुमकां टू इन्फॉर्म यू ऑल, तुमकां आनी आमच्या पॅरिशनरांक. आमचें रुल्स एंड रेगुलेशन्स ऑफ फाब्रिका कॉफ्री हे भाशेन सांगता. चॅप्टर 4 चर्च चॅपल हॉल्स आर्टिकल 125. Premises of churches, chapels, and other church institutions such as halls, corridors, stages, compounds, grounds, terraces, basement, etc. should not be allowed for the use of any political activity of any party or candidate. They may be used for proper political education and also to make people aware of the programs of all the candidates, irrespective of their political affiliations, when they are invited by the parish pastoral council or any other body, approved body of the church, with due permission of the parish priest. कोंकणींतल्यान सांगता. इगोजीची प्रेमिसीस हो जागो आसा तो, कॉपेलाचो जागो आसा तो, इस्कॉलाचो जागो आसा तो, हो इन्स्टिट्यूशन आसा कसलें जाल्यार ताचो, हॉल इगोजेचें, कॉरिडोर इगोजेचो, स्टेज इगोजीच्यो वो कॉपलाच्यो, कंपाउंड्स कॉपलाचे वो इगोजीचे, ग्राउंड्स इगोजीच्या कॉपलाचे, टेरसीस इगोजीच्या टेरस जे कॉपलाचे आनी बेसमेंट. पॉलिटिकल एक्टिविटी करूंक वो पॉलिटिकल मिटींग करूंक उजार करूं नये. खंयच्याय पार्टीची और उमेदवाराची. पूण पॉलिटिकल एड्युकेशन लोकांक शिकोवन दिवंक जाय पॉलिटिक्सा वयर, तेन्ना असले प्रोग्राम करूंक जातात जेन्ना पॅरीश पास्टरल कावन्सील वो खंयचीय एप्रूव्ड बॉडी आसा बिस्पाची तांणी पाद विगाराची परवानगी घेवन हें म्हजें न्हय, हें आमच्या बिस्पाचें.
हें कित्याक सांगता मोगाळ बाबा भयणीनो गेल्ल्या आयताराक आमचें बँक आसा थंयसर एक मिटींग जाल्या. हें सारकें ना. कोणाचेंच वायट म्हज्या मनांत ना. ह्या कायद्यांत तें बसना. आनी हाका लागून हांव उपकार मागतां कोणेंच आमच्या फिरगोजकारांनी वो दुसऱ्या वांगड्या सांगात एकठांय जावन आमचे इगोचे जागी आसात, कपेलाचे जागी आसात, ह्यो मिटिंगे करच्यो न्हय, रागार जावचे न्हय. हांव रागार न्हय कोणाचेर, पूण I felt that I should inform you about the rules and the regulations of Fabricas and Cofre हे आमच्या संस्थांचें आनी म्हज्यानूय हें दिसपाचें. ह्या फुडें अशें करूं नये म्हूण वो कोच्चें न्हय म्हूण हांव मागतां. रागार जावचें न्हय, पूण ही कळोवणी कोच्ची पडली कित्याक कोण नको कोणें मिटींग केल्या ती. आनी हांव जाल्यार म्हजे बाबतीन असले वस्तूंक केन्नाच परवानगी दिवचो ना कित्याक कायदे हांव बरे भाशेन जाणो. देखून रागार जायनाकात, एकामेकाक सांगात असलें करूंक पयस वचचें. बो करून आमचे इगोज जे जागी आसात, कपेलाचे जागी आसात, त्या जाग्यांचेर देव बरें करूं. उबी रावया आनी निमाणें गायन करुया. San Sebastian